Like, subscribe and get notified. आता एक क्रोकोडाइल हाँ जायते कड़े आसता क्रोकोडाइल पुण आत एक जाला चुकोन हिंग पावल आसताले आता ते क्रोकोडाइल इतले मुनशा ये करपाक कांयच करपा ना ते पूण ते कित खायलां कित आपणान कित रातचे खायलां ते सान बास्किंगा येता ते डायजेशना लागून आतां आमी एज फ्रॉम द फॉरेस्ट डिपार्टमेंट वी वील ट्राय आय वील इनफॉर्म इट टू माय ऑफिसर And I will let you all know, like, what we can do. So, there is fear in the minds of the people because shaitan hoile lokani. So, te devpaku sodna, and without going down, you cannot catch the crocodile. So, what is the suggestion now, as of now? That only I'll have to discuss it, see, because fear is there in everybody's mind. Everybody's mind. Now, even if you sight a leopard, there is fear in people's mind. सो दॅट फियर हॅज टू गो ऑफ मेनली दॅट फियर हॅज टू गो ना पयली सोरपा लागून फियर जाताले नागीण हे करपाक येतली सोरपा ना दाव दोतलो नाव दॅट फियर इज गॉन पीपल कॅच स्नेक्स एंड गीव अस गीव इट टू अस समटायम्स सो नाव वॉट इज युअर दिस नेक्स्ट मूव आय हॅव टेकन द व्हिडिओ ऑफ दीस प्लेस आय विल डिस्कस इट विथ माय ऑफिसर एंड आय विल गेट बॅक टू बट यू आर गोइंग टू लेव अ ट्रॅप इन ट्रॅप बीन करपाक सोदता वी कॅन ले बट इट्स व्हेरी डिफिकल्ट इन अ ट्रॅप टू गेट ट्रॅप सकाळी आमचे दोग जाण पावचे आसले हिंगा एकलो जीम आनी एकलो रेमी आनी तेणी म्हाका फोन केलो की आमच्या तोड्यांत एक क्रोकोडायल येयला म्हण आमी पळयलो जाल्यार ते सायडी येयनासले आतां आमी फॉरेस्टाक आपयले तेसो जुलियो येयलो आनी तेगे आनी ऑफिसर येयले आतां ते सकोल गेला तोड्यां गेला पूण आतां लोकांचे भिरांत कितें येयल्या की आतां ते रोमताय ते तोंड काडटाय साफ करताय ते लोक भिताय की आमचे आतां घास मारीत आनी कितें जायी पूण आनी कितली आसा तेंय आमकां खबर ना आतां आमी हें पळयलां ताका लागून तें आतां आमी म्हणटाय तें कडेन तुमकां केसो सेफ्टी आसा ताका काडपाक आतां दुसरें कितें जालां हांव ते कडेन आतां उलयतालो आतां आमचे तोडे आनी ते तिंगा ताका हें आसा वचपाचें तें तर दुसरे सायडीक गेलें तें सारकें मुखार पावतलीं सो आमी म्हणटाले ताका तिंगा कितें ब्लॉक कर तुमचें कितें घालें आनी तें एक सायड बंद करया आनी लोकां मातशें हो फियर बंद करया म्हूण तें म्हणटा कितें दिसपाक जाल्यार आमकां फोन करे आतां कोण रावतलो हिंगा ताका चोवपाक तें दॅट इज हांव थोड्या सॅप्टर प्रेजिडेंट म्हणटा तें म्हाका फोन करता आनी सांगता हें कशें जालां आमकोड कितें जाता तें आमी फोन करून हाडले सगळे हाडले सगळे ऑफिसर हांव वचूं हिंगा आहा सो आमको कितें जाता तें आमी कोताय आमचो आनी हांव हेंकाय देवर कर म्हणटा आमचो रेमेश पांच आसलो तेकाय हिमांकूय तेणी जायते काम हें केलां हिंगा रिपोर्ट केलें आमी जुलय लोकडो येयला आमच्या फोनार पूण कितें जाता आमकां सेफ्टी जाय तें हे सायडी त्या वादा वचना जावपाक दीस इज आवर प्रोब्लेम आतां ते म्हणटाय ते भाशेन की ते एके कडेन रावता आतां ते सायडी गेलो तो लोक दितलो सो दॅट इज आवर रिक्वेस्ट सो हिंगा आमचे एक तर गाडी गायली आनी हांव आतां दवरलें दॅट वी आर वेरी ग्रेटफूल एक्चुली दिसता म्हणल्यार सगळीं भिलेली हा हांव येयलो म्हाका कोणें सांगलें म्हज्या शेता कडेन रोकडायल गेलो हांव काबेपूर येयलो आनी पयलो पळोवपाक गेलो तो ऑलमोस्ट 1.5 मिटर मायज आहा ओके आनी सगळीं लोकांनी बी पळयलां बायलांनी पळयलां आतां हिंगा हें क्रोकोडायल लावन सगळें फांफां जालां सगळ्याक कोवरां आतां म्हजी बी कामदारां ती देंवपाक भितली कित्याक ऑलरेडी आमचें थोडें रोवन जालां थोडें रोवपाचें आहा सो तें तिंगा देंव तेंगे हातीक बी घास मारता तें आमी कोवचें ना बी सो तें तेंकां मातशें भिरां जाता ती आतांच म्हणटाले बाबा आमी कितें करून रोवपाचें कितें करून रोवपाचें अशें सो म्हाका दिसता आमच्या फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान कितें हें बरो प्रेशर घेवन हें कितें करून तेका धरून वचचें की आतां तें एक आहा काय दोन आहा तेंय आमकां खबर ना तें हें पयलें तेन्ना एक आसलें सो आतां तें कितलें आहा तें खबर ना मातशें कितें एक नॅट मारून तशें बी करून कितें करपा जाय आनी तेका तें पयलें तर वयर आसतना तर नॅट बी मारलेलें तें आनी बरें आमकां दिसता म्हणून तें ऑलमोस्ट 2 वरां कितें वयर आसलें मागीर हांव तें पयत वयतालो मागीर देंवलें सोंपलां सो आतां तें खंयच्यान वयतलें हे वाटेन लॅफ्टान वयतलें काय रायटान वयतलें तेका खबर ना आनी लोकांक चड भिरां शेतकारांक त्या लोकांची खूब शेतां रोवपाची उरल्या त्याला ते चोबो दिवन काडटा आसतना कडेन हातीक बी घास मारलो जाल्यार ते डेंजर Watch on Herald TV.